जय श्रीराम. जय श्रीराम. हां आज आम्ही कोल्लूर आयल्याची कोल्लूर मुकांबिका दर्शन. हां आता कोल्लूर हांगा मेन गेट ते एंट्री कोणी वचया मागेलो रणजीत मागेलो मेवणो तागेलो गाडी आशिल्ली आमी एक्चुअली वचका म्हणून केलं उडपी वचून कारकळा वचचें ते तुम्हाला कोल्लूर वचचें म्हणून मेरे भाई ते म्हाका बशिल्लो आसा. जय श्रीराम. जय श्रीराम. हां थंय वचया तांची व्हिडिओ करूया थंय कसकसन पळोवचें आतां पळोवया मोबायलांनी भितर वचच्या दिता की ना म्हणून गोतना पळोवया. मुकांबिकाचें महाद्वार मेन गेट आता मी कोल्लूरा आयल्याची वता आसाची पळया थंय कोल्लूरा वचका जाल्यार हांगे कसं की एक सानशी अशी ओपन आमचं ते देवाला गण म्हणटा पळय हांगा कसं की एक देवालय गणाचें हें आसा हांगा ते देवा दर्शन करून घेवन थंय वचका काय म्हळ्यार हांगा पळय हें देवीला हांगा आज न्ही घेवन थंय वचका काय हांगा आयले आमी पळय हांगा पुरा पळय सर सांसान कोणाक चर्ड गिडी जालना तांकां हांगा तांणी पाळणी गेली पळय हांगा पळय ती भायर मनीस हांगा ती पाळणी बांदता आसा अरे तांणी चर्ड जाले नंतर हांगा घेवन तें हरकी पावोवचें पयलें हरकी घालून वचचें कडेन हांगा येना पडयना ए हांगा कसं राब गो मेगेले पयशे देता ना मेगेले ताचो येता ना अरे हांगा कोल्लूराचे गडी म्हळ्यार बॉर्डर रक्षण करच्याक हांगा ती देवी हांगा आसा थंय वचका ते देवी पांय पडून घेवन आतां आमी खंय भितर वचकल्यार तें गेट किपर उरता पळय तशें तांगेले गे आमी भितर जा वचचो म्हणून सांग उलोवंक वता पळय तशें गण थंय ते पुरा हांगा पुरा देवीले गण हें पुराचें हांगा हां कोल्लूरच्यान हांगच्यान कितले किलोमिटर आहे कोल्लूर मुखार 2 किलोमिटर मुखार मामा बी दाखव 2 किलोमिटर लागी आसा म्हळ्यार ते हें पुरो बॉर्डर एरिया. आमी हांगा दर्शन केलें आतां हांगा तीर्थ प्रसाद आमी घेता आसाचे तुमी बी कोणा आयले रे हांगा पयलें दर्शन घेवन कडेन मुखार वचाचें ती देवी बी तुमकां बरें दर्शन दिता. पार्किंग लॉटांक गाडी दवरून आयल्याची आतां हांगा कोल्लूर मुकांबिका देवस्थानाले हांगा आयल्याची भितर आनी मोबायलांनी व्हरच्या दिताची नाची कसं नाही गोतना पळोवया व्हरच्या दिल्यार व्हिडिओ काडच्या मेळ्ळ्यार तशी केन्नाची हांगा महाद्वारांत भितर वचचें आतां हें ऑफ सिजन आशिल्लें निमिती तितलें रश ना म्हणजे जाल्यार मस्त रश उरता लायनीक फुल्ल पळय हांगच्यान भितर वचचें भायर काही लायन ना म्हणून केल्लें हांगा पळयल्यार ते भितर बरी लायन आसा धनंजय भितर मस्त लायन आसा अक्षराभ्यास हांगा बरोवचें पळया कळस आनी पुरा पळया हांगच्यानाची पळया मस्त लायन आसात पळया अरे बाप रे बाप बरी लायन आसा आम्ही लोक ना म्हणले कितें आजकाल आफ्टर कोरोना नंतर हांगा कसं की हवन आनी चंडिका हवन आनी चालू आसा पळय हांगा आमी हांगा लायन राबून आसाची जर तिकेट काण राबता हांगा म्हळ्यार हांगा दर्शना वता आसतना 2-3 लायन आसा एक जनरल एक 100 रुपये तिकीट आनी एक 5 रुपये 2 तिकीट आमी 100 रुपये तिकीट काडलें जाल्यार रणजीत जाले एक फ्रेंड उंचो गॅस रिपेरिंग पुरा येता ताण उदका वयले न्हू डायरेक्ट आमकां दर्शनार पयली 100 रुपये दर्शना लायन ही बसता हांगेर आतां आमी नजीक डायरेक्ट एंट्री हांगा आयल्याची भितर आनी मोबायल आनी वचच्या दिता की ना की गोतना पळय हांगा पुराची दर्शन करून राबून लोक पुरा हांगा आसाची ते सणा देवस्थान आजू बाजून हांगा पळय आतां 12 घंटे जाले 12 घंटे बल आनी घालचे आसा आरतीने आसा बल घालता आसतना बेगीन तांणी राबयता की पळय हांगा देवाक हांण सुद्दां पळय शीत दिता आनी 11 वेळा कशें बरें घालता पळय तशें आनी बरें घालता पळय देव घेवन आयले तांणी ते बरें गिडी घालून जाले नंतर
प्रधान दर्शन होताचे पळय भितर मोबायलांनी मेळटा की ना की देव बरें करो हें मेन महाद्वार भितर होरच्या दिनाची मोबायल आनीक हांगाच पुरा पळया कशी येद्रा गंगा बली गेली घालची येद्रा ध्वज संभू हें मेन महाद्वार पळया भितर वचून आमी दर्शन करून आयले मस्त लायन आशिल्ली अरे आम्ही कसं की विचार केले देवान कसं की विचार देवीन आमकां विदीन 5 मिनिट भितर आमकां आपोसून घेतले भितर म्हळ्यार रणजीत मागे हांगा आयलो रणजिता हां म्हळ्यार मावा आमगेलो मेवणो तागेलो एक फ्रेंड गिरीश म्हूण सांगून तो आमगेलो बी फ्रेंड जाला तो पनवेला आनी पुरो आयलो पर्तगाळी पुरो आयलो तो हांगा तो गिरीश हांगा तांगेले पुरो किचनाचे गॅस सर्विसिंगा पुरो येता तागेलें नांव मागीर मेवणें रणजितान सांगलें की गिरीश बाबून सांगल्या म्हूण सांगून तो भटमामान इतलें बरें करून आमकां एकदम लागीं म्हळ्यार महाद्वारा एकदम लागीं गर्भकुडी लागींच्यान दर्शन केलें भारी पसंत केलें हांव हाची मागशी 2 की 3 पंत आयला म्हळ्यार इतलें बरें दर्शन म्हाका केन्ना मेळिल्लें ना म्हळ्यार देवीन आमकां तें दर्शन करूसून घेतलें म्हणटकीर म्हाका भारी खुशी येता आसा ते भटमामान सांगणी करून हांगाचे कुंकुमार्चन केलें कुंकुम की प्रसाद की ते वटू दिल्लो आसा हांव सगळ्यां खातीर मागून घेता मागीर एकल्या खातीर न्हय सगळ्यां खातीर मागून घेता देव तुमकां सगळ्यांक बरें करो तुमी बी एक वेळ तरी हांगा येयाची दर्शन करचें हांगा 3 लायन आसा एक जनरल आसा एक 100 रुपया तिकीटाचें आसा आनी एक 5 रुपया 2 तिकीट अशी हांगा अशी दर्शना लायनी बी जाता अशें कोणाक उरताचें आसा म्हणटकीर आनीक बेगी बी दर्शन जाता ते देवी रिची जावं खंयच्या खंयची आमी देखील कसं जायना देव सगळ्यांक बरें करो ती आम्मा कोलूर मुकांबिका तुम सगळ्यांक बरें करो म्हणून ते देवी चरण हांव प्रार्थना करता बोलो अंबे माते की जय हांगा पळया आमगेलो मुख्य प्राण आमगेलो बॉस हो हाण खंय गेले उर्रुका म्हणजे संपूर्ण क्षेत्र रक्षण करचें हाणें अशें हांगा तुमी दिपाराधन म्हळ्यार तुप्पा दिव बी हांगा तुमी दान म्हळ्यार तुप दिव दीपदान करचें दीपदान पुजा तूं हांगा करचें येता थंय सेवे रसीट काण घेवन येवन हांगाशी लोकांनी पुरो दवरताची पळय हांगा कोल्लूर आयले हांगा नंबर आनी दिल्या पळय तांणी तुमकां टूर पॅकेज बी जेवलो कोण दिताची तांकां कॉन्टेक्ट केल्यार पळय खंयचे देवस्थान आसाची ते पुरो हांगा पळय हांव घालता आसा पळया तांगेले ते कॉन्टेक्ट नंबर बी हांगा आसा हांगच्यान पुरा कटिलू खंय कमलेशी खंय बाकी हांगच्यान पुरा देवस्थानाचे तुमकां जावं केल्यार हांगा कॉन्टेक्ट नंबर हांगा आसा हांगा कॉन्टेक्ट करून घेवन तुमकां हांगा कोलुरा रावची वेवस्था बी तांणी करताची आनीक तुमकां थंय वचचें आसल्यार तांगेले गाडी गिडी उरता दुड्ड मात्र दिले जाल्यार पयशे मात्र भरपूर घेवन येवचे